कलियुगाप्रमाणे खरो टिचर कोण वळखपाक खूप डिफिकल्ट जाल्लें आसा. तुम्ही तरी बाबा म्हाका दिसता की चड अजूनय एक्टीव आसना ऑन मिडिया बी म्हणून. आजचे टिचरी अशे खुबशे कनेक्टेड आहा जे भुरग्यां वांगडा डायरेक्ट इंस्टाग्राम थ्रू किंवा व्हॉट्सएप थ्रू इतले कनेक्टेड जाल्ले की कोणूच म्हणटा की टिचर आनी भुरगे म्हणून जनरेशन अशें आहा. कितें पळोवपाक डिफिकल्ट वयता की खरो टिचर कोण काय म्हणून. तांकां नातेच खबर ना थोड्या टिचर्सांक सुद्दां की काय सांबाळपाक जाय ते. सो एक्चुअली टिचर म्हटल्यार खरो कोण. कशें आहा ना, आतांचो जसो जसो आमचो जमानो चेंज जाता न्ही, दृश्टिकोन सगळो चेंज जालो. आदीं कशें आसलें, आमच्या समोर गुरुजी कडेन आमचें कितें चुकलें जाल्यार आमकां सारकें झणझणीत पडटालें आनी ते आमी मुखाट्यान घेवन आमी घरा येताले. तेजेर आनी वार्तालाप ना, कसलोच विशय आनी तो वाडनासलो. शाळेन सुद्दां मागीर स्कुलान वयताना सुद्दां आमकां कोण सर मारता कितें मारता म्हणून आजुनूय आमी तेंचे मारलो म्हणून आमकां तेणें सरळ केलो, बरो केलो अशें आसा. आतां तो विशय भायर पडटा. भुरग्याक तूं कितें हें करशी, कितें रॉंग मारप सोडूनच घाल. एक अपशब्द जावं कितें अशें तापयलें, नेटान कितें कितें म्हटलें, भुरगो मानसीक ताणार गेलो, येयले ते. आनी हे सगळें मागीर अशें जाता की मिडिया इज सो फास्ट, मिडिया मार्फत इतले फास्ट पावता सगळे कडेन की दबाव निर्माण जाता. आनी दबाव निर्माण आतां ते CCTV आसा, हे आसा, कॅमेरा आसा, हे सगळो दबाव निर्माण जाता आनी मागीर ते दबाव मदीं तेजेर FIR जाता आनी कितें जाता अश्यो खुबश्यो. मागीर टिचरूय म्हणटा कितें कित्याक ते चड घेवन बसय असोय विशय जाता. पण म्हाजें मत अशें, एक भुरग्याक बरो जर गजडण घडण करतले, जसो घरान आवय बापूय तेका आपल्या तळमळीन तेका वेव्हार करतात, त्याच तळमळीन आमी शाळेन करूंक जाय. आनी पेरंटांनी मातशें समंजस रावूंक जाय की आपलो भुरगो जर बरो घडटलो तर तेका शाळेन सुद्दां त्या प्रमाणेच मातशें एक तापोवणी पडोवंकूच जाय. शाळेन सुद्दां तेका एक मार्गदर्शन मेळोवंकूच जाय आनी बऱ्या तरेन वचूंक जाय. आनी भुरग्यांक आज कित्याक चुकलें जाल्यार आमी चूक म्हणून सांगूंकूच जाय. चुकलें जाल्यार आमी इग्नोर केलें जाल्यार देन इट इज अ वर्स्ट पार्ट. सो शाळेन हे स्ट्रिक्टनेस आसूंक जाय, बऱ्या तरेन शिकोवंक जाय. पण जसो तो व्हडलो जाता 11वी 12वी मागीर तूं डॉमिनेटींग रावंक मेळना. देन यू शूड बी लायक इन डिफरंट वे. तूं तेजे डॉमिनेटींग तुजें आयकचोच ना. तेका तूं बऱ्या तरेन हँडल करचें पडटलें. आमच्या टायमार 11वी 12वी म्हणजे कितें आमकां सारको हेवी आसलो. आमी हांव ज्या शाळेन झेवियरान आसलो, आमचो मोविन म्हणून आमचो प्रिंसिपल, आमी थरथरताले. तो आमकां डायरेक्ट दितालो कितें दिवंक जाय तें. पण आतां हें वेगळें जालां. आमी 11वी 12वी वता म्हणसर आमी तांकां बऱ्या तरेन हाताळचें पडटा. कारण भुरग्यांकूय तूं बऱ्या तरेन करचें, ते उत्साहान आनीक बरें करतात. तांकां तिडक केलें जाल्यार ते तिडकीन तुजो सब्जेक्टूय शिकनासतना असोय विशय आसा. पण एक लक्षांत घेया, त्या भुरग्यांकूच आमी तशी बऱ्या तरेन संस्कार जर दिले, शाळेंतल्यानूच जर तांकां सांगलें, भुरगो उलयतना आरो तिरे न करता तुमी खंय गेल्ली अशें जर तांकां आमी पयलींच थंय जर शिकवण जर दिली, तो ऑटोमॅटिकली भुरग्यांक ते संस्कार हे शाळेंतल्यान सुद्दां बऱ्या तरेन जावंक शकता आनी मार्गदर्शन जावंक शकता. प्रत्येक फावट एसेंब्लीच्या मार्फत आमी तांकां बरें तत्व जे आसा, मूल्य शिक्षणाचे बद्दल एक तांकां बरें फुडें कशें ती वाटचाल करूं शकता हे जर तेंच्या तकलेन परत परत जर सांगलें आनी बरे विचार जर तुमी मांडले तर अवश्य तो भुरगो तुका सदांच मान सन्मानानूच वागयतलो. आतां कितें आहा, जर चुकता थंय मातशी बडी मारून शेप हाडटले जाल्यार कुंभाराक सुद्दां ते सारकें हें करून शेप हाडची पडटा. सो त्या प्रमाणे मातशें सांगचें पडटा आनी भुरग्यांक ते तुवें स्ट्रीक रावचें पडटा. जरी आमी आंतरीक हेतून भितरल्यान जर हृदयांतल्यान नासत तर बाह्य हेतून तुका दाखोवचें पडटा की मातसो स्ट्रीक रावन ताका बरो करप, कारण तेजें भवितव्य आमी बरें करूंक जाय. सो एक अशें उदाहरण दिल्लें आसा की दुदान जर विश आसा, आवयक जर खबर आहा आनी भुरगो जर मागता तर आवयन करप कितें? तर आवयन भुरगो कितलोय तरी रडलो, कितलोय तरी मागता आसत, ती आवय ताका दूध ते दिवचें ना, कारण आवयक खबर आहा त्या दुदान विश आसा. म्हण तशेंच वायट दुर्गुण बीन जर आसा ते दुर्गुणांक आमी प्रोत्साहन केन्नाच दिवचें ना. आमी बऱ्या गोश्टींकूच प्रोत्साहन दितलें आनी बऱ्यो गोश्टीच तांकां तितले घेवपाक. वायट गोश्टी आमी ते कितलेय तरी रडले, कितलेय तरी तेंच्यांनी मागणी केली तर आमी दिवंक शकना. मागीर ताका समजता, तो व्हडलो जालो की ना, मागीर ताका समजता की त्या टायमार आपल्याक सरान बरें हें दिलें म्हणून आज आपले बरी जडण जाली. आनी शिक्षक हो असो आसूंक जाय, समोरूय आसतना ताका सर म्हणूंक जाय आनी ताका तेज्या बद्दलचो प्रेम मागीर सुद्दां आसूंक जाय.
वायट भुरग्यांक मातशें दिसता मातशें आयज करा नोबडी वॉन्ट टू बी रेक्टिफायड. कोणाक तूं जर मातशें सारको करपाक गेलो तांकां आवडना, पण वायट जे आहा ते आमी सांगत राव, ताका आवडू किंवा ना आवड, आमचो सांगपाचो प्रयत्न करप. मागीर वेळ सांगतलो आनी ऑटोमॅटीक ताका दिसतलें सरान आदी कितें सांगतालो पळय आपल्या बऱ्या खातीर सांगतलो. तेतून जर तूं मर्यादेन रावत, बरें शिक्षण दी, बरें तांकां मूल्यवर्धन शिक्षण दी, बरे तांचे संस्कार घाल आनी बरे तरेन तूं तांकां हाताळपाचो प्रयत्न करीत, कांय वर्षान ते तुकाच बरें म्हणूंक लागता.